बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्याचो सोमार. तर आता आईच्या नियळाक देवाचे उतर वाचया, त्या उपरांत कितें संदेश आसा ते समजूंक प्रयत्न करूया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 16 बोडी 11 पर्यंत. अशें त्रोआस्तावन आमी दर्याचे वाटेन सीदा सामोत्रोसाक आनी दुसरे दिसा नेयापोलीक गेल्या. थंयतावन आमी फिलिपीक पावल्या. फिलिपी मासेदोनिया प्रांताचे मुख्य शहर आनी एक रोमी वसाहत जावन आसलें. ह्या शहरांत आमी थोडे दीस रावल्या. शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसताली म्हूण चिंतून साबत दिसा आमी थंय गेल्या. थंय आमी बसल्या आनी जमतेक आयिल्ल्या स्त्रिया लागीं उलोवंक लागल्या. तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातिरा शहराची पितांबर लुगटांचो व्यापार करपी आमची शिकवण आयकताली. पावलाचे शिकवणेक तिणें गमन दी सारकें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें. तिणें आनी तिच्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागून ती म्हणाली, हांव खरेपणी सोम्याक सत मानता म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा. अशें आमी तांगेर रावचें म्हूण तिणें बोळ केलें. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भोवन आनी भणिनो, लिडिया बायेची काणी आज आमच्या नियाळाक. ही सेजारची लिडिया बाई न्ही, धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतली. आयच्या वाचपात दिल्ल्या विवरा प्रमाणे पावलो युरोपाक पावला आनी थंयसर तो एका बिझनेस वुमन, बिझनेस करतेल्या स्त्रियेक भेटता. नांव कितें तिचें? लिडिया. कसलें बिझनेस करताली ती? पितांबर लुगटांचो व्यापार करपी. पितांबर लुगटाचे बिझनेस करताली ती. ती कोण? जुदेव न्ही, बगार एकली जेंतील. पूण जुदेवांच्या देवाचें आराधन करताली ती. पावलो शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसतली म्हूण चिंतून थंय गेल्ले ते. आनी थंय बसून आसल्या वेळार मागण्याक म्हणून स्त्रियो आयिल्ल्यो. जमतेक आयिल्ल्या स्त्रिया लागीं आमी उलयल्या म्हणटा लोक. पळया, मागण्याक कोण पयले येतात? स्त्रियो. आमच्यो वाड्या जमती पळया कोण येतात म्हूण पयले. तशेंच हांगासर स्त्रियो आयिल्ली आनी तांतली एकली लिडिया. पळया, ती जेंतील जाल्यार, जुदेव न्हय आसलेली जाल्यार जुदेवांच्या देवाचें आराधन करताली
आणि थंयसर ती मागण्याक म्हूण आयिल्ली. आणि आता बापान तिचे भक्तीपण मानून घेतले आणि आपणाच्या पुता जेजू विशयेन तिने जाणा जायचे म्हूण तो आशिल्लो. आणि लूक आमकां म्हणटा, पाऊलाचे शिकवणेक तिने गमन दी सारखे सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले. देवान तिचे अंतस्करण उगडले की त्या पाऊलू थंयसर जेजू विशयेन शिकोवन दिवंक आयिल्लो. आणि ही स्त्री मोगाळ भावन आनी भयणीनो, युरोपांतली पयली क्रिस्तांव स्त्री जाता वा पयलो क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट तर जाल्ली युरोपांतली पयली व्यक्ती म्हळ्यार लिडिया. आणि ह्या उपरांत तिचें जिवीत बदलता. जेजू थंय तिचो संबंध रुपीत जाता आणि जेजूच्या मोगान ती वाडटा. भोवनूनी भयणीनो, पळया, एक जिणी बदलापाचो अंश हांगासर दिसून येता, वा जिणी बदलापाची प्रक्रिया कशें चलता गे म्हूण, वा जिणी बदलापाची लक्षणां कितें, वॉट इज द नेचर ऑफ कन्वर्शन. आमी म्हणटा जिणी बदलाप म्हूण, पूण जिणी बदलाप म्हळ्यार एक्चुअली कितें? देव आमचें काळीज आपडटा, त्या उपरांत ताच्या मोगा विशयेंत आमची मोत उसवाडायता. सांगतच त्या मोगा विरोध आमी केल्ली पातकां आमकां दाखोवन दिता आनी ताच्या काकुळतीक आमी लालेशें करता. आणि इतली जाणवाय आमी जोडलेले उपरांत आमी सदांच त्या मोगाक लालेता. आणि तेन्ना जेजूचो मोग, जेजूचें बरेंपण आशेवच्याक आमचें काळी सदांच लालेता आणि सैतानाच्या करण्यांक आनी बुलोवण्यांक आमी पाट करता. हाका म्हणजे जिणी बदलाप म्हूण. पळया, जिणी बदलाप म्हळ्यार पयलें देव आमचें काळीज उक्तें करता आनी ताचो मोग आमी जाणा जायशें करता. आनी केन्ना हो मोग आमी जाणा जाता त्या दाळा त्या मोगा विरोध केल्ली पातकां आमच्या मोतीक येतात आनी त्या पातकां खातीर आमी बोगसाणें मागता. नेंगी घरांतच पळया, केन्ना एक भुरगें आपल्या आवय बापयचो मोग समजता त्या दाळा त्या आवय बापय विरोध ताणें जावं पुरो पाटीन जाप दिल्ली वा तांचें उतर आयकनासतना चल्लेलें, त्या खातीर तें भुरगें सॉरी म्हणटा. म्हजी आवय बापय इतली मोगाची, पूण हांवें चूक केली न्ही, तांकां फाटी उलयलो न्ही, तांकां दुखयलें न्ही, तांचे विरोध हांव चल्ली न्ही. पळया, आनी असलें एक चिंता मोतीन आयिल्लेंच आवय बापय लागीं तें भुरगें सॉरी म्हणटा. आनी उपरांत त्या आवय बापयक सदांच लागीं जावन उरोवंक तें भुरगें प्रयत्न करता. आनी दुसऱ्यांनी कोणेय आवय बापय विरोध वचोंक सांगल्यारी वा कितलेंय भायल्यान आकर्शण मेळ्ळ्यारी तें भुरगें केदेंकच आवय बापयचें उतर मिकवून वचना, आवय बापयचो सांगात सोडिना. तेंच कन्वर्शनाचें प्रोसेस वा नेचर म्हळ्यार हेंच. आनी हें लिडिया बायच्या जिवितांत स्पश्ट जावन दिसून येता. इतलेंच विवर ह्या लिडिया विशयेंत आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळचें. शॉर्ट पूण तितल्यार तिचें जिवीत आखेर जावना वा जेजू लागीं तिचो संबंध आखेर जावना. 4-5 वळी लुकान तिचे विशयेंत बरयलेलें मात्र, पूण
तितल्यार तिचें जिवीत आखेर जावना वा जेजू लागीं तिणें सुरवातलो संबंदी आखेर जावना. जेजू विशयंत तिका जाल्लो अनुभव तिका पवित्र स्नान घेवंक मुखार आपयता. उपरांत ती कितें करता? तुमी म्हज्या घरा येवन रावा. जेजूचो संदेश पासारतेल्या ह्या आपोस्तलांक ती आपणाच्या घरा येवन रावंक आपोवणें दिता. ती एक बिझनेस वुमन. उपरांत पावलूक आनी ताच्या शिसांक खंडी जावन तांच्या मिशनरी वावरांत तिणें आधार दिला आसतलो. पळया, ती उदार जाता. आनी ही जावन आसात जिनी बदलापाची भायली लक्षणां. Conversion urges expression in visible signs, gestures and works of penance. जिनी बदलाप ओके हांवें जिनी बदलेली, हांव आतां जेजूक वळखता म्हूण वगेच बसचें न्ही. जिनी बदलल्या म्हणून हांव म्हज्या भायल्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी दाखोवन दिता म्हणून इगर समातीची शिकवण आमकां शिकयता. पळय, तेंच आमी लिडियाच्या जिवितांत पळयता. तिणें जिनी बदलली, जेजूक आपणाचो सोडवंदार म्हूण तिणें वळखून घेतलो. पूण आतां त्या वळखल्ल्याचो भायलो संकेत जावन ती कितें करता? जेजूच्या शिसांक तांच्या मिसावांत आधार दिता, तांकां आपणाच्या घरा आपयता, तांकां कितें जाय तें दिता. सुमेच्या मिसावांत ती उदार जाता. वैभव भाऊनो निबडिनो, हांगासर आनी एक संगत आमकां दिसून येता. जिनी बदलाप न्हय एका घडयेचें काम, एका दिसाचें काम, बगार तें जिनी बोर चालू आसचें काम, चालू आसचें काम. त्या देखून जिनी बदलाप म्हळ्यार सदांच सोम्याच्या ताळ्याक आनी उल्याक आमी उक्ते आसचें. आनी उक्ते आसतना जेजू आमचें थंय काम करता आनी ताच्या उतरां आनी प्रेरणा वरवीं पवित्रत्व आमचे थंय भरपूर रितीन फळां उत्पन्न करता. जेजून म्हणलें आसा, तुमी म्हजे संगी रावशात जाल्यार तुमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतल्यात. वय मुखार पावून न्ही भणिनो, केन्ना आमी जेजूक आमचें काळीज आनी मन उक्तें दवरता. कशें लिडियान आपणाचें काळीज आनी मन जेजूक उक्तें केलें, तशेंच आमी जेजूक आमचें मन आनी काळीज उक्तें केल्ल्या वेळार तो आमकां इल्लेंस बदलयता, इल्लेंस बदलयता. आनी ही जिनी बदलाप एकच पोटी ड्रामॅटीक जावन येना, आजापी रितींनी घडिना. बकार आमच्या जिविताच्या चलत्या घडितांनी तें बदलता, बदलता. आमचें आदलें जिवीत जावं पुरो मोसराचें, जावं पुरो हग्याचें, जावं पुरो फारीकपणाचें, जावं पुरो हेरांची गरज ना म्हणचें तसलें, तें इल्लेंस आमी सांडून वेता आनी सेवेंत हेरांचें बरेंपणा शेवच्यांत, हेरांक बरें करच्यांत करचिता. इदूळ म्हणसर आमी टायम वेस्ट करनासल्ल्या जावं पुरो, गरजेक पडनातल्यो संगती आदारताल्या आसूंक पुरो, खोबरो उलोवच्यांत आमचो टायम वेस्ट करतल्या जावं पुरो. पूण आतां तेच संदर्भ हेरांक बरें करच्यांत, मागण्यांत देवाचो आदार सोदच्यांत आमी उपयोग करता. येदोळ म्हणसर हेरांचे होगळीक आमी आशेवन काम करतल्या जावं पुरो, ताणें म्हाका बरें म्हणोजे, हाणें म्हाका होगळसिजे, अशें आमी चिंतल्या जावं पुरो. पूण आतां जिणी बदलापाचो भायलो संकेत जावन आमी हेरां कितेंय म्हणून दी, पूण देवान म्हाका होगळशिल्यार पुरो, देवान म्हाका इनाम दिल्यार पुरो म्हणून देवाच्या होगळीकेक आमी आशेन रावता. आनी अशें मोगाळ भोवन भणिनो, इल्लेंच आमचें जिवीत जेजू थंय बदलता आनी आमी त्या लिडिया भशेन देवाचें एक आपुरबायेचें हातेर जावंक पावता. असलें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन भणिनो,
देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें कीर्तन आमी मागया. आयचें कीर्तन एक स्तुती गायन जावन आसा. प्रतीक जावन आपणाच्या जिवितांत देवाची बेसावां अनुभव केल्ल्या लोकांनी गावचें एक अर्गांगीत. कीर्तनाच्यो वळी म्हणटात, सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां, नास खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करया, वियोलविण्याचेर संगीत करया. पळया, स्तुती करचें तसलें एक कंतार. आनी बेश्टे रुमांत आसून बागील बंद करून स्तुती करची न्ही, बदलाक भक्तांचे सभेंत ताची होगडी गाजोवया. म्हळ्यार सांगाता आसतना देवाची कृत्यां वर्णुचे मुखांतर हांव देवाक चडीत रितीन महिमा दिता. आनी केन्ना हांव आनी एकल्याच्या मुखार देवाचें बेसांव वाकणटां वर्णिता, तेन्ना त्या व्यक्तीकी देवाची बेसावां अनुभव करूंक मात्र न्ही त्या खातीर देवाक अर्गां दिवंक साध्य जाता. तर असली कृपा आमचे थंय सदांच आसो म्हूण मागून हें कीर्तन आतां आमी मागचें. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, भक्तांचे सभेन ताची होगलीक गाजया. इस्राएल आपल्या रसनारांतय उल्लासूं, सियोनान आसलेलीं आपल्या राजांतय संतोसूं. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. नास खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं, वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता, दुबळ्या धाकट्यांचें तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैतापासून संतोष पावो, मांद्रेर न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडू. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं, ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एलिसन दे नोरोन्ना कोलवाले गोंयांतावन, फ्रांस्टन शावाली डिसोजा ओमान मस्कत तावन, म्युरल डीना डिसोजा बाइंदर मुंबई तावन, ऑरियन फर्नांडिस पुणे कॅलिफोर्निया तावन, शर्लिटा मोंतेरो शक्तीनगर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. गॉडविन आनी ज्योती डिसोजा गुरुपूर मंगळूर तावन, जेराल्ड आनी फ्लोरिन डिसोजा कुवेट तावन, जेरोम आनी शीला क्रास्ता दोंबिविली मुंबई तावन काजरसो दीस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी मागता. देवाच्या आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तर तुमकां सुमेस्तांक एका पुरोबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.